बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. स्वामी जेजू ताबोर गुड्यार रुपांतर जालो. ताचें दर्शन घेवंक आनी ताचें थंय रुपांतर जावंक प्राच्य तसो काळ करेजमाचे दीस देवान म्हाका तुका आमकां समेस्तांक फावो केल्यात. तर हो सकाळीचो वेळ बोपय सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी करशी आं. घेवया तें गीत आराधन तुका देवा बापा. कंतार नंबर 812 पेज नंबर 26 पेज नंबर 26 to 6. आराधन तुका देवा बापा. आराधन तुका म्हज्या बापा. आराधन तुका देवा बापा. आराधन तुका म्हज्या बापा. महिमा तुका ससना ससनाक. महिमा तुका ससना ससनाक. महिमा तुका ससना ससनाक. महिमा तुका ससना ससनाक. आराधन तुका सौम्या जेसू. आराधन तुका म्हज्या जेसू. आराधन तुका सौम्या जेसू. आराधन तुका म्हज्या जेसू. महिमा तुका ससना ससनाक. महिमा तुका ससना ससनाक. महिमा तुका ससना ससनाक. महिमा तुका ससना ससनाक. आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पराक्लेता. आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पराक्लेता. महिमा तुका ससना ससनाक. महिमा तुका ससना ससनाक. महिमा तुका ससना ससनाक. महिमा तुका ससना ससनाक. हालेलुया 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 हालेलुया. हरगान तुका होगळाप तुका छय छय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका मान आणि होगळाप तुका ससनाच्या ससना. तुझ्या नावाक जावं स्तुती आणि होगळाप ससनाच्या ससनाक म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सोडवणदारा. हालेलुया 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 हालेलुया. हेब्रेव घरां बरयल्या पत्रांत 4व्या वस्वरांत 12व्या वळीर आमी अशें वाचता.
Hebrews chapter 4 verse 12. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे. पाजलेल्या 2 धारींच्या तलवारी प्रास सड कातरूंक शकतात असले. प्राण आणि आत्मो, संद आणि हाडांचो सार सहित मेकळे करता पर्यंत विधूंक ताका सकत असा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आणि चिंतना ते पारखीता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देवाचे उतर सत्यवंत मोगाच्यान. म्हणजे सांगा देवाचे उतर सत्यवंत. देवाचे उतर सत्यवंत. मोगाच्यान तुमकां समेस्तांक एक बरो कुरपेसो दीस हांव मागता. सोम्याच्या हजारपणांत हरी एक दीस कुरपेसो, आशिर्वादांचो, बेसांवांचो, आजापांचो, वेजमितांचो, बऱ्या भलायकेचो, जे कितें आमी मागता तें सगळें जोड घेवचो. देवाचें उतर कितलें सत्यवंत म्हणून आमकां हेब्रेकारां बरयल्या पत्रांत 4 वसरांत 12 वळेर आमकां कळटा. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा देवाचें उतर देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक तें खरें. जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे. पाजलेल्या 2 तरीच्या तलवारी बरी, पाजलेल्या 2 धारींच्या तलवारी बरी, ताचे प्रास सड ताचे प्रासड कातरूंक शकतात असले. कातरूंक सकतात असले. प्राण आणि आत्मो, प्राण आणि आत्मो, संद आणि हाडांचो सार संद आणि हाडांचो सार सहित मेकळें करता पर्यंत सहित मेकळे करता पर्यंत विधूंक ते सकता. विधूंक ते सकता. मनशाच्या काळजांतले मनशाच्या काळजात अत्रेक आणि चिंतना अत्रेक आणि ते चिंतना पारखीता. ते परकिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. भो मोगाच्यान आमकां एक वर्तें आशिर्वाद ह्या दिसांनी युट्यूबाचेर आमी आराधन पळोवंक शकता, आराधनांत वांटो घेवंक शकता. युट्यूबाचेर, आंतरजाळाचेर, इंटरनेटाचेर विविध रितीन टीव्हीचेर सयत आमी मिसाचें बलिदान पळोवंक शकता, देवाचें उतर आयकूंक शकता. 12 जाणां सांगता सयत. हांवें त्या एका ब्रदराचें मागणें पळयलें, ह्या पाद्रापाचें मागणें पळयलें, त्या पुण्य क्षेत्रांतलें मागणें पळयलें, त्या रेतेरी मंदिराचें मागणें पळयलें, देवाचें उतर जायतें हांवें आयकलें. तरी म्हज्या जिवितांत कित्याक अजाप जायना. एक भयण रोडोन म्हणजे म्हाका फोन करता, रो हातान बॉम्बे लागसारच्या त्या रोहा म्हणल्या गांवांत. म्हज्या जिवितांत कित्याक अजापां जायना, म्हज्या जिवितांत कित्याक विजमेत जायना, म्हज्या जिवितांत कित्याक देव बरेंपण करना. हांव जायतें देवाचें उतर आयकतां. म्हाका जायतें उतर देवाचें उतर आयकल्यार पावना, तें वाचल्यार पावना, तें ध्यान केल्यार, नियाळ केल्यार पावना, त्या देवाच्या उतरां प्रकार जियेल्यारय पावना. कित्याक देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें. म्हणजे देवाच्या उतरांत जीव आसा. त्या देवाच्या उतरांत कार्य रुपी हाडूंक शकचे तसली सकत आसा. कसली सकत आसा तातूंत प्राण आनी आत्मो मेकळे करची सकत आसा. म्हणजे प्राण कुडीतावन विंगड करूंक न्ही, वा आत्म्यातावन प्राण विंगड करूंक न्ही. बगार आमच्या जिवितांत कसलेय आमी निर्धार घेता आसतना आमी त्या आत्म्याच्या वंदवण्या प्रमाणे, आत्म्याच्या मार्गदर्शना प्रमाणे, आत्म्याच्या आदर्शा प्रमाणे आमी ते घेतल्यात गी, वा कुडीच्या आदर्शा प्रमाणे, रक्तमासाच्या त्या वंदवण्या, ओडण्या आनी ताळण्या प्रमाणे, संसाराच्या त्या आकर्षणा प्रमाणे आमी घेतल्यात म्हणून देवाचें उतर आमकां स्पश्ट करता. संद आनी हाडाचो सार. थोड्यांक हाडांची उंची म्हळ्यार बारी बरें. कित्याक हाडांच्या भितर बरो हाडाचो सार आसता न्ही, आनी हाडांचो संद आसतात. ते संद आमी बरें उकडलेलें रांदलेलें मांस, त्या हाडाचो संद इल्लो पिठो केल्यार भितर हाडाच्या भितर आसलें सार आमकां खावंक मेळटा, बरें रुचीक. आतां हाड न्ही जावन हाड खावंक जायना. हाडाच्या त्या सारा खातीर, हाडाच्या संदार आसले इल्ले मोव मांसा खातीर आमी हाड बरें म्हणटा. आतां हाड आनी हाडाचो सार ताजे मदें तफावत आसा. देखून आमच्या जिवितांत जे कितें आमी स्वार्थान करता, आपलेसान करता, पोटार्थपणान करता, मोसरान करता, कामातुरायेन करता, आळसायेन करता, क्रोधान करता, गर्वान आनी हंकारान करता, तें आनी न्ही जावन देवाच्या मोगान आमी करता. देवाचें उतर आमकां स्पश्ट करता. देखून म्हाका न्हू आसता न्हू दैवीक लोरित्र मंदिरांत सुडकेची रेतेर आसा. ह्या सुडकेच्या रेतेरेक आमी म्हणटा डेलिव्हरन्स रिट्रीट. व्हडा संख्यान हांगासर लोक येतालो. ब्रदर क्रिस्टोफर आनी ताजें सगळें टीम, ताच्या कुटुंबाची, तशेंच फादर फ्रांसीस डिसोजा
इंटरनॅशनली सगळ्या संवसारार येते दिवन हांगासर येतलो व्हडा संख्यान लोक हांगासर येतलो डेलिव्हरन्स रेतेर म्हळ्यार सगळ्यांकी एक आतूर आयता तूं घेता डेलिव्हरन्स म्हळ्यार आमी जाणां देंवसरा सैतानाक धांवडूची रेतेर म्हणटा पूण डेलिव्हरन्स म्हणून कित्याक नांव दिलां डेलिव्हरी म्हळ्यार प्रसूत जावचें गर्भांतल्या बाळशाक भायर घालच्याक आमी डेलिव्हरी म्हणटा कशें गर्भांतल्या बाळशाक आमी भायर दवरता गी तशें आमच्या भितर आसच्या देंवसराच्या सैतानाच्या कुतंद्र्यांक देंवसराच्या सैतानाच्या वंदवण्यांक वडण्यांक आमी भायर घालन देवाच्या राज्यान देवाच्या भुरग्यां बरी आमी जिवंकू देवाची कृपा जोड घेवचें आतां डेलिव्हरी जायची जाल्यार भायर घालीचें तेच बरें आमी देंवसराक भायर घालीचे सैतानाक भायर घालीचे सहराच्या पातकाच्या सवयांक ते भायर घालीचे आनी सुलाबायेन देंवसार सैतान आमचे तान पयस वचना देखून ताका फॉर्मायज एक ताका आदेश दिसयक ताका भ्रश्टायज एक आमी झोरान बोळान सत्यान ताका आमचे तान पयस उडयसी ही रेतेर जावन आसा डेलिव्हरन्स रेतेर ह्या पटींची त्या रेतेर इंग्लिशान दिल्यार कोंकणीन ती ट्रान्सलेशन आसा सकाळीं 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत ती आसतली सदांय आसतली मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा 4 दीस ती आसतली ह्या रेतेरी मोगाच्यान सगळीं आमी येवया रातीन ताच्या पाटींग राव शेती हांगासर देवी कलो रेतर मंदिर रावयात हांगासर रूम आसा पूण ही डेलिव्हरन्स रेतेर आमकां कित्याक गरजेची मोगाच्या न्हू म्हज्या लागीं एक घोव बायला आवय आनी बापूय कावन्सिलिंगाक आयलीं वांजेराचाराक आयलीं ल्हान भुरगीं तांची 10 वर्सांची आनी 8 वर्सांची एक चेडो एक चेडू ताका घेवन आयलीं फादर ह्या भुरग्याक वांजेराचार करा आमी तरी मागण्यांत आसा फादर ऑनलायन आमी मागण्यांनी सगळें पळयता पूण आमची भुरगीं कितें नाका जाल्लें फर्स्ट डे शब्द सांगतात दोड्या अर्थाचे शब्द सांगतात थोडे पटीन झगड पडटात अशेंच मोगान झगड पडटात पण उलोवची उतरां मात भोव कठीण शिरापाची वायटाची तांकां इल्लें वांजेराचार करपाक म्हळ्यार वांजेराचार करता इल्लो वेळ बसून इल्लें कावन्सिलींग करियेत गी म्हाका चड वेळ ना पूण इल्लें कावन्सिलींग करी जाय म्हणून म्हाका एक पवित्र आत्म्याचो एक संदेश आयलो जायत म्हळें बसलें हांव उलयता आसतना मोगाचें न्हू म्हाका स्पश्टरान समजलें हांवें ताका भुरग्यांक दिसाच्या चड आवय बापाय विचारलें तुमी कशें काज जाल्यात ती म्हणली आमी मोगार पडून काज जाल्या आनी मोगार पडले हांव देखून काजारा पयलीं आमी इल्लें झगडटलें पूण मोगान झगडटलें पूण काज जाल्या उपरांत आमी झगडचें इल्लें चड जालें पूण मोगान झगडटाना आनी गाळी शिराप दिवची पोसडी उतरां उलोवची दोड्या अर्थाचे शब्द उलोवचे फातर आतां भुरगीं व्हड जाल्या उपरांत आमी उलोवना तीं ल्हान आसलीं त्या तांकां समजनातलें पूण आतां आमी जें कितें सांगलां तेंच तीं सांगतात हा हांवें म्हळें तुमी देवाच्या उतरांचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडिनाशें देंवसरान तुमकां काळो कान घालें तुमी मोगार पडल्यात वय मोग म्हळ्यार देव पूण दैवीक मोगान बरोवन एकामेका पवित्रपणान एकामेका बांदून हाडच्या बदलाक तुमी एकामेका गाळी शिराप पोसडें उलोवन नाका जाल्यार उतरां घालन सांगोन शिराप घालन तरी तुमी मोगान आसात म्हूण तुमी चिंतलें देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी आमी आमच्या जिवितांत विंसवण करूंक आसा पळय जर तर एका गाद्यांत बरें बेळें जायचें जाल्यार आमी एक बरें भात बरें बी आमी विंचीचें आनी तें बरें बी विंचून एका बऱ्या गाद्यांत बरें करून कोसून ईट घालून सारें घालून थंयसर वंपीचें आनी तें कितलें जाता वाडटा आनी बरें फळ दिता न्ही एक बरो रोक लायल्यार बरें फळ दिता पूण आमी बियाची विंचवण करियेत पूण तातूंत कसलें फळ जाता ताची विंचवण आमकां करूंक जायना कित्याक बी घाल्या उपरांत थंयसर थोडे फावटी पावस आसूंक पुरो पावस ना जावंक पुरो विशेश वत आसूंक पुरो थोडे फावटी वारें वादळ येवंक पुरो थोडे फावटी कीड लागूंक पुरो विपरीत वातावरण आसूंक पुरो त्याच रितीन आमच्या जिवितांत आमी पयलें विंचवण करता आसतनाच मोगाच्यान बरी विंचवण करी जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थोड्यांनी तांकां जाय जाल्ली विंचवण करची या आवय बापायन कितें केलां आमी झगडटले हांव एकामेका गाळी शिराप दितले हांव पोसडें उलयतलें हांव पूण आमी मोगान जियेतले हांव तर आमच्या भुरग्यांनी मात तें शिकोवन वचो भुरगीं तेंच शिकल्यान कित्याक तें वातावरण सारकें ना कित्याक ती परिस्थिती सारकी ना आमी मोगाचें न्हू कोरोना वायरस खरगा वेळार भायर वचोंक आमकां विंचवण आसा भायर वचयेत या वचनास रावयेत पूण भायर गेल्या उपरांत आमकां ते कोरोनाचे वायरस लागता की लागना आमकां कळीत ना ह्या दिसांनी दुसरे वायरस आसले तेय लागूंक साध्य आसा देखून घरा आयिल्लेंच पयलें वस्तूर काडूंक आसा वस्तूर उमळून घालूंक आसा बरेंकर न्हावंक आसा आनी बरेंकर न्हावन उपरांत बरें न्हेसोन उपरांत येवन कुटुंबाच्या सांग्या सांगता म्हणल्यार तें वायरस हेरांक लागना देखून आमच्या जिवितांत
देवसार सैतान सगळ्या संवसारार क्रियाशील जावन आसा. तो आमच्या भितर कसो येता म्हण आमी नेणाव. कशें आमकां कळटा आमच्या उतरांनी. समी जेजू म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत 7व्या वसरांत 20व्या वडीर मॅथ्यू चॅप्टर 7:20 तांच्या फळां वरवीं तुमी तांची वळख धरतल्यात. यू विल नो देम बाय देअर फ्रुट्स. केवळ रेतेर गेल्यार पावना. रेतेर केल्या उपरांत तांच्या फळांनी तुमी जाणा जातल्यात. आनी ती फळां बरी जायची जाल्यार तुजी विंसवण सारकी आसा जे देवाच्या उतरा प्रमाणे. तुजी विंसवण देवाचें उतर अंत तुवें बुडोवन दवरी जाय. कशें एक बी उदकांत बुडोवन दवरल्या उपरांत तें कितला ताकी देवाच्या उतरांत थंय तुजें विंसवणें तुवें बुडय जाय. देवाच्या उतरा प्रमाणे तुवें विंसवणें करी जाय. तुवें विंसवणें कर मागीर उपरांत देवाचें उतर आयकल्यार पावना. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ती विंसवण सारकी ना जाल्यार ती काण उडय जाय. ताका म्हणटात डेलिव्हरन्स. ह्या बापायन त्या दोगां भुरग्यांक हाडलें वांजेलो करूंक. तांकां वांजेलो करच्या पयलीं हांवें म्हळें तांकां डेलिव्हरन्साची मागण्यांची गरज आसा. आनी म्हाका तांच्या हांगात हांवें जायते डेलिव्हरन्साचे मागणे सुटकेचे मागणे केले. आनी त्या सुटकेच्या मागण्या वेळार देवसरा सैताना साहित्य गाळी दिवन भोब मारून फॉर्मोन ताका धांवडयचे पडले. नाल्यार वचना तो. भायर सर गाळी शिराप दिवचे देवसरा. भायर सर पसडें उलोवचे देवसरा. भायर सर दोड्या अर्थाचे शब्द सांगचे देवसरा. भायर सर एकामेका झगड करून घालच्या देवसरा. भायर सर एकामेका हात लावन पाय उखलून खोटाव करच्या देवसरा. भायर सर कसलोच तरेचो मनास्ता पाडच्या देवसरा. भायर सर एकामेका विशयांत खबरो करचे फटी मारचे शिकोवन दिवचें सांगून दिवचें ह्या देवसरा. भायर सर खबरो करच्या देवसरा. भायर सर जायते तांकां फरमायल्या उपरांत वांजेलो जर मागणें करून धाडल्या उपरांत आतां ती म्हणटात की धाड आपूण हाडून येतात भुरग्यांक. फादर आमकां गरज आसा. आमच्या भुरग्यांक गरज आसा. शनिवारा मागण्यांची गरज आसा. म्हाका शनिवारा मागण्या हाडटात. ह्या दिसांनी एग्जाम आसा देखून भुरग्यांक दनपरां 3 वरां हाडटात. शनिवाराच्या दिसा सकाळीं 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत देवाच्या उतरांत भिजोवंक मोगाच्यान आमकां एक अवखास. ह्या हप्त्यांत रेतरी आयली हांगासर तातूंत त्या चौगान डिप्रेशनार आसली मनस. कितें म्हणटा डिप्रेशना म्हळ्यार निराश देदेस्पर. डाक्टराची वखदां सयत घेतात. कित्याक निराशपण आयलें घोव सरलो खंदीन बुडोवन रडोंक लागली. एक न्ही दोन न्ही आतां 10 वर्सां जालीं आनी ती विशेश डिप्रेशनार गेल्या. संतोषूच ना तोंडार. पूण ह्या तरेच्या खरें विशेश संतोष आयलो. कित्याक सुटका सोडवणेची मागणें केलें ताचेर. द प्रेयर ऑफ डेलिव्हरन्स. निराशपणाचे देवसरा भायर सर. कोणी मेल्यार एक दीस एक हप्तो एक म्हयनो एक वर्स रडयेत. आमी चड बरें काम करचें देवाचें उतर म्हणटा तांच्या साल्वासांव खातीर माग. तांचे थंय तुजें जिवीत विबाड नाका. पळया आमचें जिवीत विबाडून करचें त्या देवसराक आमी फरमायचें भायर सर. आनी एक भयण निराश जाली. तिच्या घोवाक एकाच पारा हार्ट एटॅक आयलें. भुरगीं सांगलें बरी आयकुना ही निराशपणा गेला. हांगासर तिणें फरमायलें आमी तिचें थंय आसलें देवसरा फरमायलें ते तरेच्या एक विशेश संतोष उल्हास आनंद. म्हाका न्हू आमी आमकांच पवित्र करून घेवचे. खरेंच म्हजे दीस जावन आसा आमकांच आमी पवित्र करून घेवचे दीस. तिमोथी बरलें पयलें पत्र 4 वसर 5 वळ काडा. 1 तिमोथी चॅप्टर 4:5. कित्याक देवाच्या उतरां आनी आमच्या मागण्या मारिफात सोर वस्तू पवित्र जातात. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा कित्याक देवाच्या उतरां वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं आनी आमच्या मागण्या वरवीं आमच्या मागण्या वरवीं सोर वस्तू पवित्र जातात. जातात. म्हाका जेन्ना पळय सक्रामेंताचेर आमी दीस केल्या. ह्या हप्त्यांत जेजू रुपांतर जाल्लें आमी नियाळ करतना आमी करिस्माच्या वेळार चडांनी चड रुपांतर जायचें. आमच्या वंदवण्याचेर वडण्याचेर आमी जैत उरीचें. देखून आमी उपास प्राचीत मागणें पवित्र वासप आनी दान धर्म करूंक आसा. सांगाताच आमच्या जिवितांत खंयच्या स्थितीन देवसार सैतान भितर सरला ताका आमी धांवडोवची गरज आसा. देखून आमकांच आमी सम्याक समर्पण दिवन घेवया. काळजान हांव तुका अर्गां दितां. काळीज म्हजें तुका आज भेटयतां. E24 आमच्या नव्या कंतराच्या बुकांत दैवी गायना कंतराच्या बुकांत E24 पेज नंबर 121 हें गीत गायता आसतना म्हाका आमचें काळीज देवाक भेटोवन दिया. परतून परतून दोळे धांपून आमी पळय आमच्या काळजांत कसली घात आसा गी. विस्वासघात आसा गी. फोडकीरपण आसा गी. पोसडी उतरां आसात गी. पोसडी चिंता आसात गी. नाका जाल्ली गाळी शिराप आमच्या काळजांत मतींत आसात गी. देवसराचे सैतानाची ते ओडणेची पाळां गुंड रोंबल्यान गी. सम्याक आमी म्हणया सम्या हांव म्हाकाच तुका समर्पण दितां. पाळां समेत देवसराचे सैतानाचें हाजरपण म्हज्या काळजांतलें मतींतलें जिवितांतलें काण उडय सम्या. फरमाय सम्या तुज्या नांवान फरमाय. काळजांत हांव तुका अर्गां दितां. काळीज म्हजें तुका आस भेटयतां. काळजांत
आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता बापा आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता बापा आस भेटयता दोन्ही हात वयर करूया मग आस भेटयता भेटया आस भेटयता तुमचे मन भेटया आस भेटयता बापा आस भेटयता तुमचे हात सम्या भेटया आस तुमचे पाय भेटया तुमचे कुटुंब तुमचे उलोवणे भेटयता तुमचे संबंध तुमचा व्यापार वहिवाट आस भेटयता तुमचे येवजणे तुमचे वटणे तुमची इष्टागात सगळी सम्या भेटया आस भेटयता बापा आस भेटयता आमच्या जिविताचेर आमी दीस करया खंयसर देवसराचे सैतानाचे विविध तरांची नालियो आसात नालियो म्हळ्यार आमी जाणो गाद्यांत आमी वमता आसतना बरें बी वमता भाताचें बी गंवाचें बी या बऱ्या तरकारीचें बी आमी वनस्पतीचें बी आमी वमता पूण ताच्या खातीर नालियो येता मातेवास वांजेल 13वा वस्त्र 25वी वळ म्हणटा सगळें निधन आसतना तांचो दुस्मान आयलो आनी तांच्या गोवा मदें तांच्या बऱ्या भाता मदें नेर नालियो वंपून गेलो कांट्याची झाडां वंपून गेलो ती कांट्याची झाडां वाडलीं आनी भाताक तांणी चिरडूंक सुरू केलें देवसाराच्या सैतानाचे वडण्यो वंदवण्यो आमचे ती आयिल्ल्या वेळार ते वायट सवय आमकां चिरडितात कितलें देवाचें उतर आयकल्यार ती वायट सवय आमचेतान वचना ती वायट उतरां तें वायट पळोवचें वायट आयकोवचें वायट आमच्या हातांनी तें करचें तसले संबंध दोन काडूचे तसली इश्टागात करची तसली येवजण्यो तसली योजना करची तसल्या जाग्याक वचचें ह्या सर्वांतल्यान आमकां सुटका जाय बापोय सक्रामेंताचे दिसकाल आमी म्हणया काळजांत हांव तुका अर्गां दिता म्हजें सगळें जिवीत सम्या आज हांव तुका भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता जिवीत म्हजें तुका आस भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता जिवीत म्हजें तुका आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता जेसू आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता जेसू आस भेटयता आस भेटयता जेसू आस भेटयता दोन्ही हात वयर करून तुमचे जिवीत सगळे सम्या भेटयता जेसू आस भेटयता जेसू तुमच्या जिवितांत अजाप करूंक आशेता भेटया तुमच्या भुरग्यां बाळांक तुमच्या कुटुंबाक तुमच्या व्यापार वहिवाटाक तुमच्या फुडाराक तुमचो वावर जे कितें बांदूंक तुमी सुरू केलां जे कितें कार्यक्रम तुमी करूंक सुरू केला सगळें भेटयता जेसू आस भेटयता आस भेटयता जेसू आस भेटयता मगच्यान दोन्ही हात तुमच्या काळजाचेर दवरा कोलोसेकारां बरयलें पत्र 3रा वस्वर 16वी वळ म्हणटा कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 16 देवाचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड पापान बरोवन आसूं May the word of God abide richly in your hearts. दैवीक लोरेत्र मंदिरांत मोगाच्यान इतल्यो रेतेऱ्यो जातात देवाच्या उतरांत आमकां भिजोवं आमची विसवणून सुद्दां देवाच्या उतरांत आमी भिजयचे तेन्ना आमी खालते जाता सादे जाता बळे जाता आमी आमच्या वडिलांची उतरां आयकता आमच्या कामाच्या जाग्यार आमच्या धनयान सांगले आमी आयकता आमी सांगाता मेळोन वावर करता एकामेका उलोवन वावर करता कुटुंबान सांगाता मेळोन निर्धार घेता गर्व अहंकार सगळो आमचे तान पयस सरासे तर देवाच्या उतरांतय आमी भिजासे देवाच्या उतरांतय आमचे निर्धार जायचे देवाच्या उतरांतय आमी हर एक दृढ निर्धार घेवचे आमच्या जिवितांत आमी खालतें जायचे बळें जायचे देवाक मानवाचे तेन्ना देवसार सैतान आमकां सण धांवता आमी मागया आसतावन सुरजांवचे ह्या डेलिव्हरन्साचे रितीर बऱ्या तरान जावंक चड आनी चड लोकांनी बरेपण जोडच्या खातीर मागया ह्या हप्त्याच्या अखेरेच्या दिसा 1 तारखेर 2 तारखेर आनी 3 तारखेर बॉम्बे सान स्टिफनाच्या इगर्जेन कंबाला हिल्स वाडन रोड थंयसर रेतेर जातली सांजेच्या वेळार ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया चड आनी चड लोकांनी थंयसर देवाच्या उतरांत थंय भिजोवन देवसरांत हांव सैतानांत हांव संपूर्ण तरान सुटका जोड समिया जेसूच्या रुपांतर थंय भागीदार जावच्या खातीर मागया त्याच वेळार म्हाका जेन्ना
विविध रेतीर विकलो रेत्र मंदिर सबार जाग्यार ते जातलो सर रेतीरी बंगाच्या बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया 5-7 तारखेर किन्नी फिरगजीन कसे सोसायटीच्या फिरगजीन आमचे देविकलो रेत्र मंदिरा तर्फेन रेतेर जातली ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया 8, 9, 10 तारखेर कासरगोड फिरगजीन दुखी साहेबांच्या फिरगजीन रेतेर आसतली ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया ह्या रेतेर वेळा विशेष देवाची कृपा व्हाळून येवच्या खातीर मागया आमकां आमी समयाक भेटोवन दिवी आनी म्हण्याक काळजान हांव तुका अर्गां दिता सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता काळजान हांव तुका अर्गां दिता सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता काळजान हांव तुका अर्गां दिता सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटया तुमच्या गरजो भेटया तुमच्या देसावां भेटया तुमच्या काळजाच्या यात्रेक प्लेस ऑल युअर प्रेयर्स एंड इंटेंशन्स एट द फीट ऑफ द लॉर्ड फीट ऑफ द लॉर्ड सरेंडर देम विथ फेथ विथ ट्रस्ट इन गॉड आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता मोगाच्यान जे कितें देसावां काळजाच्या यात्रेक तुमी समयाक भेटयले ते खंडे जावन देव तुमच्या गरजांनी पावतलो म्हणून भावार्थान पातया आज जो कोण जन्म दिवस आचरता तांच्या सांगात आमी संतोष पावता तांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा 12th बर्थडे एनियला डिसोजा लंडन जीवन बॉब डिसोजा कासिया 40th वेडिंग एनिवर्सरी तोबियास आनी जुलियाना रोजारियो कुप्पे पदव तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमेतां अनुभव केल्लीं लाविटा बेंगलोरू विरा लोबो उप्पिनांगडी भुरगीं शिकनात तीं आतां बरें करून शिकतात देखून देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप घराचें काम सुरू केल्लें बऱ्या तरान पंथा पावलां पास्कां फेस्ता उपरांत जें इनाग्रेशन आसतलें भुरग्यांक सैरीक जावन वेळार काजर जालें आतां भुरग्यांचें देणें लाभलां देखून देवाक अर्गां आनी होगलाप वायट वाटेंत आसलीं भुरगीं देविकलो रेत्र मंदिराच्या आराधना आनी मिसाचें बलिदान युट्यूबाचेर आनी टीव्हीचेर पळयल्ल्या वरवीं जायतीं बदल्ल्यांत आनी कुटुंबांत शांती समाधान आयलां आनी पवित्रपण भाग्यवंतपण आयलां देव बिरांत आयल्या सदां घरांत आतां मागणें आसा देखून देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप जायत्या तरां निरासपण आसलें एकसुरपण आसलें देविकलो रेत्र मंदिराच्या आराधनाद्वारे आनी मिसाच्या बलिदानाद्वारे ती एकसुरपण पयस केलां देव सांगाताचो आसा म्हणून देविकलो रेत्र मंदिराचे सर ह्या जाग सांगाताच आसात म्हणलो तसलो अनुभव जाता देखून देवाक अर्गां आनी होगलाप सर्जरी जाल्ल्या उपरांत जाल्ले ते घाई ते गूण जाल्यात सगळी एलर्जी आसली कुडींत ती गूण जाल्या देखून देवाक अर्गां आनी होगलाप युरिनरी इन्फेक्शन गूण जालां कॅन्सर पिडा आसा म्हणली डॉक्टरान उपरांत ती ना म्हण जाली देखून देवाक अर्गां आनी होगलाप आनी सर्जरी आसली ती सर्जरी ना म्हण जाली तंप्रकांडीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या आतां सोलोंक बऱ्या तरान जाता भुरगीं फोन करनात न्ही आतां भुरगीं फोन करतात घरांत माया मोगायला भाव भयणी मदें देखूनय देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात मोगाचें पळया कितलीं अजापां विजमितां आनी अद्भुतां देव करता आमी दोनी हात वयर करून आमच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बऱ्यापणा पासत अर्गां आनी होगलाप दिया अर्गां आनी होगलाप तुका समया जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका समया जेजू देखून मोगाचें आतां आमी विविध तेसां पासत आमी मागया किरण क्रास्टा आरवा हिच्या विशेश तेसां पासत मुलकीची एक भयण क्लारा म्हणली बरी ना तिणें बेगीन बरें जावचे खातीर डोरा म्हणली आमच्या मुलकीची विनवणेची सांदोती आस्पत्र्यांत आसा तिणें बेगीन बरें जावचे खातीर आयरीन डिसिल्वा आमचे विनवणेचे सांदो उद्यावरची तिका दंपराखंडीचे सर्जरी आसा आज ती बऱ्या तरान जावन बेगीन बरी गूण जावन बेगीन घरा फाटीं येवचे खातीर आमी मागया लिना लस्रादो मारोल तिका बरी भलायकी लाभचे पासत भुरग्यांक एक बरो फुडार लाभचे पासत मागया फ्लोरा फेर्नांडीस आत्तावर हिच्या विशेष त्या साव पासत आमी मागया आज विशेष जावन लंडनांत आसचे आमच्या सर मंगळूरच्या कोंकणी भाव भयणी पासत गोंयच्या भाव भयणी पासत कोंकणी उलोवच्या सर
आमच्या कातलीक क्रिस्तांव बसत आनी हेरां बसती सगळ्या बसत आमी मागया थंयसर आसल्या बसत मागोवंक उलो दिला आयक आमचें प्रार्थन येसम्या ऐक आमचें प्रार्थन येसम्या आमच्या डेलिव्हरन्साची रेतर आसा हांगासर आयल्या हर एकल्यांक डेलिव्हरन्स लाभचें बसत दे शूड बी डेलिवर्ड ऑफ ऑल द इवल सर वायटांतले देवान आमकां सुटका सोडून दिवच्या बसती आमी मागया मोगाचें आनी मरण पावल्या सर मलगण्या बसत आमी मागया मे आवर एन्सेस्ट्रल ट्री बी क्लेन्स्ड बोबोय सक्रामेंताचेर पातयेणी दोन मागशा जाल्यार मोगाचें आमच्या पुर्वजांच्या पातकांच्या शिरापांतलो देव आमकां निवारतलो आमच्या सर पुर्वजांक सासणाचो विशय फाव करतलो देवादीन फेलिक्स मार्टिन डिसोजा वाल्डर एस्ट मुंबय बेनी आनी क्लॉड सल्डाना USA जॉन क्वाड्रस उडपी कुटुंबा सरलेल्या समेस्त मालगड्यांचो उडास करता तेरेसा लोबो उप्पिनांगाडी सासणाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन मरण पावल्या सरलेल्या समेस्त भारतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन दिमी घालया मोगाचेनो बोपय सक्रामेंताक नमस्कार करया उपरांत बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल ताका आमी म्हज्या सम्या म्हज्या देवा नामान तुका प्रणाम तुका म्हणून ताचे आशिर्वाद आमी जाणून घेवया म्हज्या सम्या म्हज्या देवा म्हज्या सम्या म्हज्या देवा हालेलुया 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 त्या काळजान मंदिरांत तुज्या येतां सम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पाताक आमचें सम्या मेरडता व्हडा मनान तुका लब्धता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो सम्या जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाचें करेस्माच्या काळार ह्या हप्त्याक आमी रुपांतर असो हप्तो म्हणटा जेजू ताबोर गुड्यार तो रुपांतर जालो ताचें दर्शन आमी आमच्या प्राचीत काळाच्या मागण्या वेळार जोडून घेवंक फावो ताच्या दर्शनांतय आमी रुपांतर जावंक फावो कशें आमी जावचें देवाचें उतर विविध रितीन आमकां विवर्शिता आयच्या पयल्या वचपांत आमी आमची पातकां वळखून घेवची आनी सम्या थंय आमच्या पातकांचे बक्षाणें जोडून घेवचें आनी आयच्या वांजेलांत सोमी जेजू आमकां विवर्शिता आमी आमच्या कापाटीपणांतल्यान भायर येयचें वी मस्ट कम आवट ऑफ अ हिपोक्रेसी म्हळ्यार आमचें भायलें रूप एक जावन आसता भितरलें रूप आनी एक जावन आसता तशें जावंक नजो आमी भितरल्यान आनी भायल्यान क्रिस्ताचीं जावन देवा बापाचीं भुरगीं जावन आमी जियेचय तर एक घडीभर मोगाचें न्हू दोळे धांपन आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट केल्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमचें काळीज आनी आमचें मन आमचें कूड आनी आमचें जिवीत सम्याक समर्पण दिवया तो आमकां ताच्या एकवटान पवित्र ह्यो क्रिस्ताक आमी सेवच्या द्वारे आमकां तो चड आनी चड रुपांतर करून दी आमच्या जिवितांत रुपांतर जावंक सम्या ती संपूर्ण तरान बदलूंक आमी इन्कार केल्ल्या पासत तिरस्कार केल्ल्या पासत आमी उपराटलेल्या पासत आमी बक्षाणें मागया मोगाळो जेजू आमच्या जिवितांत परतून परतून येता ह्यो क्रिस्त मारिफात आमच्या मागण्या वेळार आत्म्या रुपार आमच्या काळजाच्या दारांत तूं बडयताय आमची पातकां तुजे ती धुवन घेवंक तूं उलो दिताय आमचें कापाटेपण आमी खाण उडोवन पवित्रपण न्हेसोंक तूं आमकां उलो दिताय पण आमी तुज्या ताळ्याक पाळो दिनातल्या पासत तुज्या संदेशाक तिरस्कार केल्ल्या पासत बक्षाणें मागता हांव सम्या काकूत कर सम्या जेजू म्हज्या खातीर तुवें कितें करूंक नाय मनशा रुपीन जियलोय म्हज्या पर्यंत सुसर वनवण्यो ओडण्यो ताळण्यो तुवें अनुभव केल्यो पूण ताचे समेस्ताचेर जैत वेलें देंवसरा सयताना तुज्या तावन पयस सरोंक तुवें फरमायलें
तुझ्या अमोलीक रक्तात सक्तेन हांवें देवसरा सैताना फर्मावंक नितळ निर्मळ काळजान जिवे बलिदान जावन जियोंक तुवें म्हाका उलो दिलाय तरी तुज्या अमोलीक रक्ताचो हांवें बेफारवो केला तुज्या कुर्साच्या जैताच हांवें तिरस्कार केला म्हाका बक्षी सोमिया क्रिस्ता काकोत कर क्रिस्ता काकोत कर सोमिया जेजू म्हज्या खातीर तूं पुनर्जीवन जावन सर्गा चडलाय सर्ग उक्त केलाय बापा लागीं राजी केलाय बापाच्या उजव्या बसून म्हज्या खातीर तूं निरंतर विनंती करताय पूण हें सत हांवें स्विकार करूं ना तुजी मजत हांवें मागोवना तुज्या कृपेन परतोन म्हज्या जिवितांत पडलेल्या वेळा उठोन फुडें हांवें सरोंक ना सोमिया म्हजी काकूत कर सोमिया काकूत कर सम्या काकोत कर सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या पवित्र सभेक सदां काळ तुझ्या काकुतीन सांबाळ मनीस इतलो अस्कत की तुझ्या विणे तो परतून परतून पडता देखून परतून परतून उठोन तुझ्या कुर्साच्या वाट्याचो पाटलाव करूंक आमकां आधार दी हे आमी मागता आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुझ्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप सोदोमाच्या पुढारानो सर्वेस्पराचें उतर आयका गोमाराच्या लोकांनो आमच्या देवाच्या शिकवणेक कान दिया तुमकांच दुया नितळ जाया तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा आनीकी वायट करिनाकात बरें करूंक शिका न्यायनीत सोदा कश्टतल्यांक आदार दिया अनाथांक न्याय करून दिया विधवेंचो पक्ष घेवन वाद करा येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडी लाल आसल्यार ती इमा बरी धवी जातली ती रक्तवर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातली हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात पूण तुमी इन्कार करून उपराटशात जाल्यार तलवार तुमकां ग्रास येतली कित्याक सर्वेस्पराच्या तोंडान हें सांगलां देवाचें उतर आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो तुज्या याज्ञा विशयांत कसलीच सूख हांव लेखिना तुज्यो ओंबल्यो सदांच म्हज्या मुखार सडत आसात तरी तुज्या घरांतल्यो अनेक पाडो लेगून हांव मागचो ना तुज्या इंडांतले बोकडेय म्हाका नाकात आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें पुटवता म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वंटाचेर कित्याक तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपरवाय करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो असली तुजी कार्तवां आसता हांव वगो रावलो म्हणून देव तुजे सारको म्हूण चिंताय वे जो कोण दिनवासनेचो याज्ञ भेटयता तोच म्हाका सन्मान करता जो कोण आपणाची साल समकण सारकी करून घेता ताका देवाची सोडवण हांव दाखयतलो आपली साल समकण सारकी करून घेतल्याक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. तुमची सर पातकां तुमचे तावन उमटून काडा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी एक नवें काळीज आनी एक नवें मौन तुमचे थंय रसा. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसां लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फारिजेऊ मैजेच्या बसकेर बसोन आसात, देखून ते तुमकां सांगतात तें सक्कड तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा, पूण ते करतात तेच परी तुमी करिनाकात. कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी व्हावोंक तांकानातले भरे बांदून मनशांच्या खांद्यार ते चडयतात, पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. सर आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्यार इराद्यान ते करतात. आपल्या कपालार वा बावळ्याक बांदलेलो विंसणारी उतरांचो सामड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंग वस्त्रांचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्तां परबांनी पंक्तीर पयिल्ले जागे आनी सिनेगॉग सभेंत मुखल्यो बसका तांकां जाय. पेंटे सालांत लोकांक तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां भारीच खुशी. पूण तुमकां कोणी राब्बी म्हणून उलो करचें नाका, कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेका भाबाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो मारी नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सरकार. मेस्त्री म्हणूनय तुमकां कोणूय म्हणचें नाका, तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड वर्तो ताणें तुमचो साकोर जायची. जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतालो, आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. समया जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. एक कुटुंब तांच्या भुरग्यांक दैवीक लोरेत्री मंदिराक हाडून आयली, तांकां कावन्सिलींग करच्या, तांचेर वांजेलजार करच्या. म्हाका ती म्हणाली, फादर ही आमची भुरगीं सांगलें आयकनात, केदाळे मोबायलाचेर आसतात, मात न्ही एकामेकाक झगडून पडटात आनी थोडे फावटी नाका जाल्ले गाळी दितात. हो भुरगो केवळ 12 वर्सांचो एक दीस फंक्शना वेळार आसली, बियरेची बाटली लिपोवन दवर न्हू, तो लिपोवन पियोवचे सयत आमी पळयले. देखून तांकां इल्ली बुधबाळ सांगा फादर. मोगाचें न्हू. त्या आवय बापाय सांगता उलयता आसतना हांवें आवय बापायक गेल्लो वेळ उलयनासतना रावोंक सांगलें आनी भुरग्यांक हांवें विचारलें, डॅडी कसो मम्मी कसो म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू त्या भुरग्यांनी आसले गूट सगळे भायर गेले. बापूय सोरो पियेता, मम्मीक कळनातल्या बरी लिपोवन तो दवरून पियेता, आवय खंय एक पावटी पियोवचें लिपोवन पियोवचें भुरग्यांनी पळयलां. आवय बापायनी झगडटा आसतना गाडी शिराप दिवचे भुरग्यांनी आयकल्यात. आनी आवय बापूय झगडटाना ती सांगतात ती मोगान झगडटात. भुरग्यांक मात सांगतात तुमी झगड नाकात. भुरगीं गाळी शिराप दिता आसतना आवय बापूय म्हणटात तुमी ती गाळी शिराप दिवन नजो, वायट मागून नजो, पूण आवय बापूय तेंच करतात. मोगाचें न्हू. सुडके सोडवणेचें मागणें सांगाचें पडलें. देंवसरा सयतनाक फर्मायचें पडलें, भायर सर सोऱ्याच्या देंवसरा, आमालाच्या देंवसरा, लिपोवन पियोवचें करच्या देंवसरा, सर तराच्या वायटाच्या खोटेपणाचे सक्ती फर्मायचें पडलें आनी विशेश जावन गाळी शिराप दिवन सगळें करच्या देंवसराक. मोगाचें ह्या दिसांनी दैवीक लोरेत्री मंदिरांत सुडकेची सोडवणीची
retreat आसा विशेष deliverance retreat. This retreat will be in English. It's an opportunity for those who know English to come and receive special deliverance. पूण कोंकणीन ती आमी भाशांतर करून ही retreat दिताना भोव अपूर्व. म्हाका न्हू आयच्या वांजेलांत समी जेजू आका तुका म्हणटा आमी कापाटी जावन वचो. हे फारिजेव कापाटी म्हणटा तो. म्हळ्यार लोकांक एक सांगतात पूण ते जियेनात. पूण ते सांगतात तें तुमी करा म्हणटात जेजू. पूण सांगल्या बरी आमी करता आसतना देव सर आमकां कितें करता त्या फारिजेवांनी जियेल्या बरी जियेशें करता. सांगलें मात्र आयकोंक न्ही. आवय बापायनी केवळ सांगलें मात्र भुरगीं आयकनात. आवय बापायनी केल्लें ती करतात. देखून जेजू म्हणटा तुमकां ह्या संवसारांत कोणूच परफेक्ट संपूर्ण परिपूर्ण बाप ना. थंयसर भाशांतर करतना ह्या जेजूचें उतरां बरयतना वांजेलान त्या प्रकार येवनात. कोणाकच बापा म्हण आपोवन नुजो म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी आपयचेच पडटा. डॅडी पप्पा बाबा नाना अन्न म्हणून आमी आपयता. विविध तरान आमच्या बापाक आपयतांच. मम्मीक आपयता मम्मी मम्मा मदर म्हण आपयता अम्मा म्हण आमी आपयता. आपयजेच आपोवन असो म्हणून न्ही. पूण जेजू म्हणटा कोणी परफेक्ट नात. ह्या संवसारांत सगळे कापाटी. मुखार एक फाटल्यान एक आमकां म्हणटात मागण्या वसा मिसा वसा कुमसारा वसा. ती हांव बपयत वचनात कुमसारा मिसाक. ते भुरग्यान तेंय सांगलें ती वचनात फादर आमकां कुमसारा वसा म्हणटात. कापाटीपण आसा. ते कापाटीपण आमी आमच्या जिवितांतले भायर धांवडय जाय. देंवसार सैतान कापाटी रुपार आमच्या जिवितांत येता. ते शास्त्री बरे बरे व्हडले व्हडले सरमांव दिताले. आमी म्हाका ना हें वचत आसतना आयकत आसतना म्हाकाय भिरांत दिसता. हांव सरमांव दिता आसतना तुमी म्हणीत व्हडले व्हडले सरमांव दिता त्या प्रमाणे जिये. हांव तुमकां सांगता म्हाका हांव अस्कत हांव कशें प्रवचन दिता त्याच प्रमाणे म्हाका जिवंक कस जातात. पूण हांवें जर तर त्या प्रमाणे जिये जाय हांवें पयलीं देंवसारा धांवडय जाय फरमाय जाय म्हज्या जिवितांतलो भायर आनी हांवें बरो जायशे आनी बरो जावंक पयल्यात वचपान इजाया प्रवचनाच्या बुकांत सर्वेस्पर देव आमकां आपयता. सोदोम आनी गोमोराच्या निवाशानो आमी आमच्या गांवांत मंगळुरांत रावता. सोदोम आनी गोमोरांत रावना. म्हणजे सोदोम आनी गोमोरांत असले तसले पातकांची ओडणी ताळणी आमच्या भितरी आसता. देवा मुखार आमी वचपाक जाय स्विकार करी जाय. देवा म्हाका धुवन नितळ कर म्हण आमी देवा लागीं मागल्या वेळार जेजू आपल्या आमोलेक रक्तान धुवन नितळ करता. खरेंच मातसो काळ प्राचीचो काळ मोगाचो न्हू आमकां रुपांतर जावंक देवा मुखार आमचे पातक ओळखून घेवंक आमची पातकां रक्ता बरी आसल्यार हिमावरीन ती धोबीं करून घेवंक तांबडी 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 ती आसल्यार संपूर्ण तरान पवित्र भाग्यवंत करून घेवंक देव म्हाका तुका एक अवकाश दिता. आमी आमकांच सम्याक समर्पण दिवया. उंडो आनी वायन जेजूचे कूड आनी रगत जावन बदलचो पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुकाय चड आनी चड बदलून दी रुपांतर करून दी. आमेन. काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवच्यो. काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवच्यो. घालते दुखे काळीस सोम्या मेस्वाताय पत्क्यान बाचाव जावच्याक तूं अपेक्षिताय. भावां भयणीनो आमी भेटोवचें हें मेसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या सवा सवय आमी करच्या जिविताच्या समर्पणा सवय सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा दयाळ बापा दयाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं या बलिदाना तूं वरवीं प्रसन्न जावन तूं प्रसन्न जावन आमकां पवित्र कर. आमकां पवित्र कर. संवसारी खोटेपणांतलें संवसारी खोटेपणांतलें आमकां तूं नितळ कर. आमकां तूं नितळ कर. आमच्या कापाटीपणांतलें आमच्या कपटीपणांतलें आमकां तूं रुपांतर आमकां कर. तूं रुपांतर कर. हे आमी मागता आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसव्यास आमची काळजां आमी उंच उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारा आनी ससनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपवास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामून दवरतल्या आनी आमच्या मस्तीचेर जैतवन आमी रुपांतर जातल्या आनी सर्गींच्या त्या रुपांतराक आमी तयार जातल्या. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तो सगानी संसार भरला
तुझ्या वैभवान उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा, तेच परी जेवण जातच जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी काल्स घेतली. तुका सर्गींच्या बापा नव्यान ताणें दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सुमी जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्या येतलो, जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं मुखार कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या सर मालगड्यांस आमी उडास करया. बापा आमच्या मरण पावल्या सर पुर्वसांक तूं सासणीक विशय फावो कर. आमच्या पुर्वसाच्या पातकांतल्या शिरापांतलो आनी आमच्या मालगड्यांच्या सर पातकाच्या शिक्षेंतलो आमकां तूं निवार. बापा तांकां समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगती, भाग्यवंत जुजय तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजय फेर्नांड मेड्स, येसविडीचे ते मार्तीर सांता सांगता आमकांय सासणाच्या सुखांत वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू सांगता मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्याक आमी भक्तीपणी मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सवस्त काय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें
भरवशानत रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवाताचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसव्यास माया म्हाका असो करतो हास्त्या तोंडान वांटून घेवया. पीस शालोम. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेसू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शळयेच्या जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें आमचे भितर आमचे म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळूं. आमेन. काळीस म्हजे राखून आसा समिया तुज्या येण्याक. अत्रेगान हांव लालेवन आसा तनिया तुका सेवच्या. अंकाराच्या जिवितांत्या प्रकाश तुजो फांकय. सगळींच्या त्या जेवणाक तुज्या समिया म्हाका बसय. काळीस म्हजे राखून आसा समिया तुज्या येण्याक. अत्रेगाना लालेवन आसा दुनिया तुका सेवच्या. काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पयस सक्रामेंतांत तूं भोव पयस सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. खरोच हजर आसा. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या काळजांत तूं आयला. म्हज्या काळजांत तूं राव. म्हज्या काळजांत तूं राव. म्हज्या कापाटीपणांत हांव न्हू, म्हज्या कपटीपणांत हांव. म्हाका तूं रुपांतर कर. म्हाका तूं रुपांतर कर. तुज्या पवित्रपणांत, तुज्या पवित्रपणांत चड आनी चड चड आनी चड वाडवळ म्हाका दी. वाडवळ म्हाका दी. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. कोणवळ्या बापा, तुज्या सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां दोशी केलाय. ह्या सर्गीच्या जेवणाच्या कृपेन आमकां अधीक आनी अधीक तुका मानता तशें तूं पवित्रपणांत वाडोवंक फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाचे नोंद डेलिव्हरन्स रिट्रीट आसा, तुमी येया. देर इज अ स्पेशल डेलिव्हरन्स रिट्रीट preached by international preachers Brother Christopher and his team along with Reverend Father Francis D'Souza, Bangalore. So make use of this opportunity. Come and attend this deliverance retreat. Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Morning 9 a.m. till 5 p.m. in the evening. If you would like to stay here, there are residential facilities. कोंगणेंती भाशांतर आसा देखून कोंगणेंती ही रेतेर करूंक वर्तो एक अवकाश. मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार येया. सांगात मेळोन डेलिव्हरन्स जोडून घेवया. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. कोसातय हांव पातयेणी दवता. पिडे शिडेन कश्टा दुखान हांव कुसाक पटलून